जडतेच्या दिसाक फुडें सरूंक आमचे थंय धैर्य आसा जाल्यार देवाचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाला म्हणीत. जट्टेक तयार आसात की येत्ते घडी आतांच तुम्ही मेल्यार तुमच्या जट्टेक तयार आसात ते कोण तयार आसात की हात उबारा. हांवें हात उबारले म्हणून तुमी उबार नाकात. पळय उरले तयार नात. कित्याक कित्याक तयार नात? हे 4-5 हात मात वर येयले उरले कित्याक तयार नात? कितें बरयलां थंय? जडतेच्या दिसाक जट्टेच्या दिसा फुडें सरूंक फुडें सरूंक आमचे थंय धैर्य आसा जाल्यार देवाचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाला म्हणीत. देवाचो मोग आमच्या थंय संपूर्ण जाला तर आमी जट्टेक आतांच तयार आसा. संपूर्ण जावं ना देखून तुमी भियेवन आसात. देवाचो मोग हांवें सांगलां खालचे शिकवण येते हांगा आसतना संवसारांत आसतना आजी सोम्या सोम्या फाल्यां सोम्या सोम्या गेल्यारी सोम्या सोम्या उरल्यारी सोम्या सोम्या वय की न्ही. मागीर जट्टेक आले भियेतात. म्हज्या सोम्याच्या एकवटांत हांव आतां आसा देखून निमानो श्वास कूड हांगा उरतली तो श्वास घेवन तो वयतलो. खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक हांव येवन तुमकां म्हजे सोवे आपूण व्हरतलो. त्या दाळा मात्र म्हणत तुमी जट्टेक भियेनात तूं खंयच्याकच भियेनात मरणाक भियेनात देव आमकां उबे रावंक तुमी भियेनात जेजूक साक्ष दिवंक तुमी भियेनात जाल्यार मात्र तुमी म्हणत तो दैवीक मोग तुजे थंय संपूर्ण जाला. आमकां जाय विचारया संपूर्ण जाला गी कित्याक मुखली वर सांगता ह्या संवसारांत क्रिस्ता सारकी आमी जियेता म्हणलेंच कारण. जेजू मरणाक भियेलो गी तो संवसाराक चिटकोन रावलो गी. अयो आतां 33 वर्सांच्या प्रायर तूं म्हाका वचोंक गी आनीक एक 25 वर्सां रावलें जाल्यार आनी एक 30 वर्सां रावलो जाल्यार अशें आसलें ताका. आमकां कित्याक मागीर आमकां कित्याक जुबली 70 वर्सां 85 वर्सां 80 वर्सां 100 वर्सां कित्याक बरयलां तें बरयलां कितें बरयलां परतेन वाच. ह्या संवसारांत क्रिस्ता सारकी आमी जियेता क्रिस्ता सारकी तुमी ह्या संवसारांत आसतना जियेता जाल्यार म्हणलेंच कारण. तें आमकां भिरांत ना. तें हाज्या पयलीं सांगलां न्ही जावं पावलाक ती भिरांतूच नातली. कित्याक जियेल्यारी ताचे सवय मेल्यारी ताचे सवय जियेता ह्या मरता हांव तासोच म्हळें वय मू तें कोण भिरांत ना. साबार काडीतो म्हणटा म्हाका म्हज्या जट्टेची भिरांत ना. कित्याक एका काळार तो पत्की जावन आसलो आतां तूं कितें जाला जेजू तें नितळ जाला निश्कळ जाला निर्मळ जाला पवित्र जाला भाग्यवंत जाला सोम्या सोम्या एक वटला देखून धैर्यान सांगूंक शकता. आनी 18वी वळ मोग आसले कडेन भिरांत ना भिरांत ना. संपूर्ण मोग बेधवंडयता शिक्षक आतां हो कोलो मोग संवसारी मोग आसल्यार भिरांत आसा. अयो हो आतां म्हजी सुकी कळल्यार म्हाका आतां सांगता कोण ना सोडटा कोण ना ताज्या फाटल्यान वता कोण हाज्या फाटल्यान वता तें परत संवसारी मोग आसल्यांक मात्र. दैवीक मोग आसल्यांक भिरांत ना देखून तुजे थंय दैवीक मोग आसा की म्हळें सर. संवसारी मोग जाल्यार आज तासो जाला फाल्यां तो तासो जातालो तिसो जातालो तांचो जातालो मात्र तांचे सांगता बसो बसो मागीर पिसो जातालो तिसो इसो म्हणून मागीर कितें जाता ह्या संवसारी मोगांत तुमी जाले अनुभव अशें देखून तूं नाका तो मोग सोडा. शिक्षक संबंध जाल्ले निमती जो कोण भियान जियेता ताचे ते मोग संपूर्णतेक पावोंक ना. सांगता कोणा ते भंय आसा भिरांत आसा आतां तुमकां म्हजें भंय आसा जाल्यार तुमचें तें मोगूच ना. म्हाका कोणाचेच भंय ना देखून म्हाका बिंदास चिंते नाका तूं म्हाका कोणाचें भंय आसा तुमचें देखून हांवें सांगलें न्ही खालच्या शिकोवणें सांगलें ती देव भिरांत म्हजें तें आयिल्ल्या उपरांत ना म्हाका भिरांत ह्या संवसाराच्या खंयच्याय मनशा विशयांत देखून तूं म्हज्या वावरा सपोर्ट म्हाका मेळ्ळा हांव तूं जोडून बगून आसा. पयलें